शेखर नायक गोवा यूट्यूब चॅनल आतां धुलेर मेन रोड आहा हांगासून एक रोड शेटी वाड्यार गेलेलो आहा हांगासर जो रोड आहा सामको डेंजरस जाल्लो आहा ही देंवती आहा आनी हांगासर अंडरग्राउंड केबलिंग केलेलें तेन्ना हें खणलेलें पळया म्हळ्यार परमनंट करूंकूच जायचें तेन्ना सुद्दां तेंच्यांनी पावसा पयलीं सुद्दां तेंच्यांनी बश्टे गुणे आनी माती घालून सोडले एक्चुअली असले जे रोड आहा आनी हो इतलो बिजी रोड आयज संडे आयतार त्याला मातशें कमी आहा गाडयो हांगासर म्हळ्यार हांगा कितें जाता देंवती आहा आनी टू व्हिलरांक इतले त्रास जाता गाडयो जर फास्ट आसता जेन्ना तो हांगा पावता स्टॉप करता फाटल्यान तेजेर गाडी मारूंक शकता म्हाका हांगासर चडशे डेली जाता फाटल्या दिसांनी हांगासर तेंच्यांनी घातलें 4 दीस पयलीं हांगासर पावसान तेंच्यांनी सिमेंट आनी माती हाडून घातली म्हणजे ते गेले तेजो कांय फायदो जावंक ना आतां परतें डेंजरस जाल्लेलें आहा हें काम आतां दाखयता कित्याक आतां तांकां पावसान आतां ते करूंकूच शकना पावसूय हवी पडटा फक्त ते माती घालूंक शकता आनी गुणे घालूंक शकता म्हणजे ते वयतात सांगपाचें म्हणजे तेंच्यांनी हें पयलें करूंक जाय आसलें पावसा पयलीं हें पावसा पयलींचें हें कितें तशें हेज्या फुडें सकयल होंडा शोरूम आहा थंयसर आनी बश्टे दोणके पडलेले ते पावसा पयलीं पडलेले तेजेरूय कांय करूंक ना तेजेर त्या दिसा हाडून अशीच माती हाडून घातलेली आहा पळया कितें जाता पळय आतां आनी आयज जो पावस पडला त्या पावसान ते आतां आनीक वाडटा होणको तो आतां पळया हें पयलें जावंक जाय आसलें काम हांव म्हणटा कितें असलें जें आहा तें पयलें करूंक जालें जें हॉट मिक्स हो रोड एक्चुअली बरो केल्लो हॉट मिक्स केल्लो तो कोविडान केल्लो म्हण आतां हें खणला न्हू तेन्ना हेंच्यांनी सिमेंट घालूंक जालें जें कॉन्क्रीट घालून घट करूंक जालें रोड हो इम्पॉर्टंट रोड हो इतलो रोड बिजी आसता हो आयज संडे गाडयो कमी आहा पळया गाडयो कश्यो शिरकातात त्यो पळया हे पयलें जावंक जाय आसलें काम पावसा पयलीं हांगा परमनंट जावंक जाय आसलें काम आनी जे अंडरग्राउंड केबलिंग वाले तांकां दिसलें ते म्हणटा तें आमचें काम न्हू ते म्हणटा PWDचें काम तें आतां PWD कांय करिनाका म्हणटा तेका हांवें त्या दिसा सिमेंट घालतना विचारलेलें अंडरग्राउंड केबलिंग तो मनीस सिमेंट घालपाक हांगासर तेन्ना पावस पडटालो तो म्हणो PWD कुछ नाही करता म्हणटा आतां कोणाक दोश दिवपा ताका म्हणटा PWD हें गव्हर्मेंटूच न्हू लास्ट अंडरग्राउंड केबलिंग हें इलेक्ट्रिसिटी गव्हर्मेंटूच लास्ट न्हू लोकांचे पयलीं सेफ्टी पळया मरे तुमी करतात कामां सोडटात पळय आतां गाडयो इतले आपडटात टू व्हिलरवाल्यांचे कितें प्रॉब्लम म्हाका हांगा डेली प्रॉब्लम जाता हांगासून दिसाक 5 फावटी येता वयता म्हाजी वाट ही अजून पर्यंत आंगणीतले रस्ते जावंक ना आतां आंगणीन जेन्ना सकयल मार्केटान वयता देंवयता तेन्ना वयरसून स्वीच चपला कडसून थंय आनी इतले परिस्थिती गंभीर जालेली आहा थंय आनी कांयच करूंक ना तशेंच आहा तेजेर हांवें व्हिडियो केलेलो की स्कूटर थंय उबे रावन काडचे पडटा उबो रावचा पडटा अक्षरशः हयसर होणक्यान इतले होणके हयसर इतले रस्त्याचे खळे घातलेले आहा थंयसर एक हो होणकोय न्हू असो स्ट्रेट खळे मारले हेजेर फक्त आतां पात्री घालपाचे उरल्यात आतां पावसान तुमी कांयच करूंक शकना फक्त तेजे हाडून माती गुणे आनी एक्चुअली एक दिसान जावंक जाय आयज घातलें परते फाल्यां चॅक करूंक जाय Yeah.